नमस्कार. आता आम्ही आयिल्ले आसा फार्मागुडी वयल्या दादाच्या दर्शनाक. आमचो दादा कटमगळ दादा जो भक्तांक अडी अडचणींक पावता, सगळ्यांक मदत करता असो आमचो दादा. श्रावण म्हयन्यान दादाच्या दर्शनाक खुबशे भावीक येतात. तुमी पळोवंक शकतात हांगासर जी गर्दी आसा श्रावण म्हयन्यान खास करून आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी हो जावन आसा श्रावण म्हयन्यांतलो तिसरो आयतार. श्रावण म्हयन्यांत खास करून आमी दर्शनाक येता ते म्हळ्यार दादाचो हांगासर जावपी प्रसाद खावपाक, ते जावन आसा गोडशें. आयतार गोडशाचो दीस आयतार, आनी तो खास करून श्रावणी आयतार म्हळ्यार गोडशाचो दीस. सरभोंवतणचे जे लोक आसा, जे दादाचे सेवाकरी आसा, ते हांगासर प्रत्येक आयताराक येवन हांगासर गोडशाचो जो प्रसाद आसा तो करता. नागेशी, बांदोड्या, मडखय, गावण्या हे सारके सगळे वाठारांतले लोक आसा ते हांगासर येतात आनी भक्ती भावान जे आसा ते हो प्रसाद करपाक मदत करता. श्रावण म्हयनो म्हणल्यारूच आमकां एक वेगळे तरेची भक्ती भावना आमच्या मनान निर्माण जाता. असो शांत म्हयनो, आनी ह्या शांत म्हयन्यान दादाचें दर्शन घेवप म्हळ्यार आमकां एक बरो अनुभव.